ते जे मेन आसता पळय विजय सरदेसाय हांकां मेळ्ळे कितें तुमचे एलायन्स बीन कितें? तांकां मेळोंक ना. आमी प्रोटेस्टाक गेल्ले पेडण्या जेन्ना आमकां टॅक्सीकारान आपयल्ले तेकाय तेंच्या टॅक्सीकारान ती दीस तेकाय लेटर केल्लें. सो आमी पयलीं थंय पावले, मागीर तो थंय पावलो. मागीर त्या टॅक्सीकारांचो इशू आमकां दिसलें की जेन्युइन आसा आनी आमी घेवपाक जाय. सो तो आमी घेवन वांगडा थंय रावले, वांगडा तांकां लीड केलें, गायड केलें आनी आमी मागीर सीएमा कडेन गेले. सीएमा कडेन तांकां घेवन तेंच्या कडेन मिटींग घेतली. आमी सीएमा कडल्यान एक अश्युरन्स घेतलें की तेंचे जे रेट्स हायक जाला ते फाटीं घे म्हणून, आनी सीएमान आमकां थंय अश्युरन्स दिल्लें. मागीर फुडें तेणी कितें केलां तें आतां तांकां खबर आसतली, कित्याक एवरी टायम अशी अश्युरन्स मेळटा आनी फुडें जायना. सो हेतून हें नासलें की आमची ती पॉलिटिकल मिटींग नासली, ना जाल्यार प्री प्लॅन कांय नासलें. आमकांय खबर नासली तो येतलो म्हणून, कित्याक हांव थंय म्हाका दिसता 11 कितें तरी 11, 11:15, साडे अकरांक हांव पावला आनी मागीर तो अर्दे वरान सुमार तो पावला थंय. आनी आमी मागीर तो एक MLA आसा तेका दिसलें की तेंचो इशू घेवपाक जाय, म्हाकाय दिसलें. सो आमी डिसायड केलें की वांगडा वचपाचें. तांकां आरजीची आयडियोलॉजी जी आसा ती पोगो बील आसा, इम्पॉर्टंट लँड प्रोटेक्शन बील आसा, आमची म्हादय आसा, हे थोडे कोर इश्यूज आसा आमचे. ते मायग्रंटांचे हे वोटींग कार्डां आसा, इलिगल बस्ती आहा, हे जर कोर इश्यू जर आमचे कोण जर आमच्या कडेन जर आमचे आयकता, एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जर डिजायन जाता आनी without compromising ideology, without compromising Pogo, जाल्यार फुडलो आमी विचार करपाक शकता. सो हितून आमी म्हणना की आमी डिस्कस करतले आनी तेन्नाच आमी हय म्हणटले. सो जेन्ना डिस्कस जावन कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जर सगळ्यांक भुरग्यां कडेन अप्रूव जातलो, आमी डिसायड करपी कोण न्हू, तो प्रोग्राम घेवन आमकां सगळ्या भुरग्यांक परते कॉन्स्टिट्युन्सी लेवलाचेर मिटिंग्स घेवचे पडटले, एक्टीव मेंबरां कडेन बसचें पडटलें, अप्रुवल घेवचें पडटलें आनी मागीरूच कितें आहा तें डिसिजन जातलें. न्ही, पूण रिजनल पार्टीक आसतलें काय नॅशनल पार्टीकूय बीन? आमी आतां सद्या तरी डिसायड केला की जे कोण ओपोजिशन आहा तांकां दिवपाचें, कित्याक सगळे ओपोजिशन ते म्हणटा की आमी गोंया खातीर आसा, गोंयकारांक लागून आसा, जाल्यार ते प्रूव जावपाक जाय न्हू, गोंयकारांक लागून आसा, गोंयांक लागून आसा, आनी ताका लागून तो प्रोग्राम डिजायन जावपाक जाय. भाशणांनी गोंयकारांक लागून 1961 पासून आसा, पूण तशें ना न्हू. सो आमकां भाशणान नाका, आमकां ऑन पेपर जाय, आनी ऑन पेपर जर जालें जाल्यार फुडलें कितें आहा तें डिस्कशन करपाक. Thank you.